मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांच्या उतराक मान दिवन आम्ही आंदोलन तात्पुरते फाटी घेतला। दिवाळे उपरांत परतून मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन हो विषय सुटावो करपाचो आमचो यत्न आसतलो, कंत्राटी शिक्षकांनी सांगला। हे आंदोलन जरी फाटी घेतले असले तरी सेवेत कायम करून घेयात ही आमची मागणी चालूच उरतली, कंत्राटी शिक्षकांनी सांगले। सर्व शिक्षा अभियानांतर्गत कंत्राटी पद्धतीचेर कामाक आशिल्ल्या शिक्षकांचो पगार वाडोवन 25,000 केला। हे विशींचो आदेशय काढला। हो आदेश घेऊन मुख्यमंत्र्यान आझाद मैदानाचेर वचून शिक्षकांची भेट घेतली। तो 5 वर्सां फाटलो डिमांड तो आता आमकां हेजी गरज नसली, आता आमकां कॉन्क्रीट कितें तरी जाय आसलें। आता तुमच्या फुड्यान सीएमा कडेन उलयला आमी, म्हणून आता सीएम घेवन आयलो इतलो राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना घेवन येता तेन्ना आमचे रिस्पेक्ट करपाचे एज अ टीचर म्हणून आमकां रिस्पेक्ट आसा। आनी तेणी 5 रुपया सुद्दां हाडल्यात, आमी तेजे हेका रिस्पेक्ट दिता आसले। कित्याक जाणां तेणी सांगलें की हे सद्या घे, तेजे उपरांत बसून डिस्कस न्ही। एक सांगता तुमकां, हो जे आसा ते आमी आत्तां घेतला, कित्याक फाल्यां दिवाळी आनी हिंदू आमचो मोठो सण तो, सो हांगा बसून तेणी आमकां तो करपाक नाका आनी तेंकाय तो आमी हांगा बसलेले नाका म्हूण ते येवन गेले। तेज्या उपरांत दिवाळी जाल्या उपरांत परत आमी तांकां मेळटले, तेजे डायरेक्टराक दितले आमी कितें आहा तें, आनी तेजे उपरांत दुसरो स्टेप जो आहा तो नेक्स्ट दिवाळी उपरांत टेम्पररी सस्पेंडेड म्हणून येता। हय टेम्पररी सस्पेंड ना, टेम्पररी एक 4 दिसां खातीर हय टेम्पररी विथड्रॉ अशें म्हणूंक येता। जाल्यार कितें 4 दिसां खातीर ना 4 म्हणजे दिवाळी जाल्या उपरांत रोखडेच परत मेळटले, बसून डिस्कशन करुया म्हणलें सीएमान। सो तुमच्या उजीर सांगलें बसून सीएम डिस्कशन करुया, डिस्कशन केल्या उपरांत कितें तें कॉन्क्रीट डिमांड फक्त रेग्युलरायझेशन एटलीस्ट आमी आमचो डिमांड कसो आसलो, एटलीस्ट कायद्यान बसना म्हणटा कायदे खूब चेंज करपाक मेळटा। आयज बाकीच्या स्टेटींनी बी आपणाची पॉलिसी केला, स्टेट पॉलिसी केला, त्या अंतर्गत आमी म्हणटा पॉलिसी कर, तूं जर तांकां 80,000 दिता जाल्यार आमकांय 80,000 दी म्हणना रेग्युलर टिचराक दिता, पूण स्केल बसय, स्केलींतल्यान आमचे PF वचूना, आमकां लोन फॅसिलिटी मेळना। आमच्या महिला ज्यो टिचर आसा तांकां CCL म्हणजे अशें मॅटर्निटी, एटलीस्ट मॅटर्निटी तरी मेळची। हांगा कशें जाता, हे जर महिला टिचर 6 म्हयने मॅटर्निटीचेर गेली जाल्यार 6 म्हयन्याचो पगार कट, मागीर तिणी कशें बरो भुरग्याक आपणाच्या तेणी कशें संवसार चलो। सो तें नाका, बाकीचे जरी आमकां ते सगळें दिना जाल्यार बेजीक ज्यो गोश्टी आसा त्यो आमची मागणी आसा, तीच मागणी घेवन आमी बसलेले। आयज पर्यंत कांयच जायनासलें पयले तुमी ही केन्नाची ऑर्डर तुमी पळयात, ऑर्डर पळयात केन्नाची आसा ती ऑर्डर 19 डिमांड आमचो, 17चो डिमांड 19 सांगलो तेणी, आनी आयच्या दिसाक आमी 22 आसा, 22 लागीं पावले। सो कांय गोश्टी अश्यो टिचर्सांक खूब वेट केलो, आमी खूब वेट केलो, रावले आमी सरकाराचेर विश्वास दवरून रावले, पूण जेन्ना कांयच पोटाक जेन्ना भूक लागता पळय तेन्ना पोटाक जेन्ना चिमटो येता तेन्नाच कळटा, आनी तेज्या खातीर आमी हांगा येवन आसा। आज पळय कशें आसा, आमी म्हणटा की डेव्हलपमेंट व्हडले बंगले, आमी आमच्या सरकारा कडेन कितें आहा, एक टायमार 1000 कोटीचो प्रोजेक्ट 1-2 वर्सां डिले कर, कांय प्रॉब्लेम ना, पूण आमचे जे पोटाचें आसा तें करा, अशें आमचे प्रत्येक वेळा मागणें आसलें। ते अजून पर्यंत जावना। आतां आयज आमी टेम्पररी हो जो स्ट्रायक आसा तो टेम्पररी दिवाळीच्या सणाक लागून आमी हो सस्पेंड करता, तेजे मुखार उलयतले, आनी उलयल्या उपरांत जर तेणी मान केले ज्यो कितें गोश्टी आसा डिस्कशनान येतल्यो, ना जाल्यार परत आसा तशेंच कंटिन्यू करचें पडटलें। हो फक्त आमच्या रायटा खातीर हातून आनी एक मुद्दम सांगा, इतलेय राजकारणी आले, कोणाकूच आमी पॉलिटिकली इंटरफियर करून दिवना। तुमी पळयले आसत कोणीच हांगच्यान तेंच्या मनान कितें आहा तें उलोवंक शकता, पूण आमी तर तुमकां सपोर्ट करता किंवा तुमी आमकां सपोर्ट करा, आमी आतां अशें केन्नाच सांगून दिवना। हांगच्यान कोणाची एक सिंगल चाय सुद्दां कोणा कडची घेवना, कोणाचें हांगा कांयच ना, येयले सपोर्ट केले तुमी चला, इतलेंच आसा। कारण आमी आमचें सरकार, आमी BJPचे कार्यकर्ते, मोस्टली चडशे BJPचे कार्यकर्ते, आनी हे जे घडलां ते म्हणजे CM हांगा पर्यंत येवपाक सुद्दां तेंच कारण आसा, कित्याक तांकां खबर आहा ते सगळे BJPचे सपोर्टर, पूण आमच्या अधिकाराक लागून एकट्यान झगडून कांय मेळना म्हणून आमकां कलेक्टिवली बसचें पडलें। हेच पळया, लेटेस्ट 20 मे 2021 हो आसामाचो, ज्यांच्या कडेन 5 वर्सां जाला तेंच्यांनी तांकां रेग्युलरायज केला, ज्यांच्या कडेन ना सारकें जावना तांकां स्केल लायला पळय, स्केलूय तुमकां वाचून दाखयता पळय, टू प्रोवायड सॅलरी एज पर ROP इन PB ₹14,000 to 49,000 विथ ग्रेड पे ऑफ ₹8,700। पळयात तुमी, ना जाल्यार करा म्हणटा आमी, रेग्युलर करिना अशा पद्दतीन करा। आमी कितें म्हणटा, तांकां जर इतले पळय रेग्युलर टिचर कितली घेता, आयज 80 ते 90,000 रेग्युलर टिचर जो 10 वर्सां जाला तो घेता डेफिनेटली, तितून आमी म्हणना 80 ते 90, पूण हांगा जर आमकां 15 वयल्यान 16 केले आनी तुमी जर भरघोस म्हटलें म्हण कशें जातलें, हें भरघोस जायना। तर आमी कितें म्हणटा, तांकां जर तूं 80 दिता आमकां 50 दी,
आनी बाकीची फॅसिलिटी जाय. जर डिपार्टमेंटान बसोवपाक मेळना तूं एक पॉलिसी कर, पॉलिसी अंतर्गत ते वचूं नये अशें म्हणटा. हीच मागणी आसा. आतां हे सरकार 2 म्हयन्याचें इलेक्शन, सरकार हे कंटिन्यू प्रोसेस, फाल्यां हे जायना, फाल्यां हे येतले किंवा दुसरे येतले, अशेंच उरतलें आमकां, अशेंच उरतलें. आमी आज टीचर आमचे पळय जाणटेले टीचर जाले, ते हांगा रिटायर जावपाक पावले. आमी अशेंच मरपाचे कित्याक म्हूण? आमी कॉन्ट्रॅक्टाचें इतलें बराबरीन काम करून, इतलें रिक्वायर्ड क्वॉलिफिकेशन आसून, एक्सपिरियन्स आसून आनी गोंयच्या हायस्कुलांनी शिकून जर आमी कॉन्ट्रॅक्टाचेर रिटायर जावपाचें अशें दिसता तुमकां? हांवें म्हाजी ऑर्डर जी काडल्या आहा पळय न्ही रे, ही 29/10 तारखे दिसा काडलेली आसा. तांकां 16,000 रुपया पगार मेळटालो. ताज्या उपरांत ह्या जुनाच्यान 10,000 रुपया 25,000 रुपया पगार जाल्लो आसा. तांकां पयलीं 10 म्हयन्याचो पगार मेळटालो. रेग्युलर आतां तांकां 12 म्हयन्याचो 12 म्हयने पगार मेळटलो. जे टिचरा खातीर करपाक जाता तें सगळें केलां. वॉटेवर द थिंग सर्व शिक्षा अभियानान तेच्या भितरले 5-6 टिचरा खातीर क्वॉलिफिकेशनाचो इश्यू आहा, पण तरी सुद्दां तो सायडीक दवरून गेली 10 वर्सांची तेची सर्वीस आसा. कायद्यान जितके दिवपाक मेळटा तितके आमी दिल्ले आसा. हांवें तांकां ही गजाल तांकां स्ट्रायकाक बसच्या पयलीं सांगलेलें, तेच्या पयलीं काडलेली. कित्याक स्ट्रायकाक बसून कितें केलां म्हाका खबर ना, पण हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें वॉटेवर द थिंग रेग्युलर ते म्हणटा तांकां पार्ट टायम कायद्या जो आहा पळय न्ही रे, त्या कायद्यान केल्लें. ओके, थँक्यू. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख.